सुरवातेक आमी गीत घेवया A35. A35. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. स्वर्गार भोव व्हडली मोजोरी तुमची. आयज सगळ्या सांता भक्तांचो उगडास आमी कोत्ताव. हे सगळे सांत भक्त कुटुंबान तावन उपसोल्या. तांचे कुटुंब बरें करूंक ती वावुरली देखून आयज हे सांत भक्त स्वर्गा राज्यांत आमचे पासत विनंती कोत्तात. कुटुंबाचो मुखी वावर जावन आसा विस्वाशीपणी खरो मनशांचो समुदाय बांदून हाडूंक. तर सरळ भाशेन जिवन आमचे घराबे भाग्यवंत करूंक आमकां तांची देख घेवया. तर आयज आमच्या 2 प्रांतांत कुटुंबीक वावरा खातीर भेटयलोलो आयतार समारंभतना आमच्या कुटुंबांच्या वांगड्यांनी आपले आपोवणे आनी मिसांव समजून घेवंक आनी तशेंच जेवंक तांकां हे मिसाचे भेटेंत बापाचो आदार मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. आमी सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सोरपतवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांगपार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकलूत कर. सौम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सौम्या काकलूत कर. सौम्या काकलूत कर. Moima Deva Kunsorgi, page number A4.
सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सगळ्या तुज्या भक्तांक तुवें दिल्लें जैत एकाच दिसा समोरुंक आनी ह्या जैता पासत तुका वाखाणूंक आमी आज हांगा एकठांय जाल्या. ह्या सगळ्या आमच्या जैतिवंत भावा भयणींक मुखार घालून हें प्रार्थन आमी विस्वासान कोत्ता. सर्गी तांच्या सांगाता आमी तुका वाखाणूंक पावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सुबाम कृपेन ह्या संवसारांत आमकां विस्वाशी सांबाळ. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसरो एक देवदूत उदिंती सावन येता तो पळयलो. ज्या चौगां देवदूतांक संवसाराक आनी सोमदिराक वायट करूंक पदवी दिल्ली आसली, तांकां ताणें व्हडल्यान असो उलो मारलो. आमच्या देवाच्या चाकरांच्या खोपोलार एक शिक्को आमी मारिसोर तुमी संवसाराक वो सोमदिराक वो झाडांक वायट करूं नाकात. आनी शिक्को मारलोल्यांची संख्या हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुतां धुवाच्या सगळ्या कुळांतली 144,000. हें जातूच कोणाच्यानूच मेजू नजो तसली एक भोव लोकांची उरपोंज हांवें पळयली. सगळ्या देशांचो, कुळांचो, पोरसांचो आनी भासांचो तो लोक धोवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवासणां आनी मेंढरे मुखार तो आसलो. तीं व्हडल्यान म्हणटालें, शिवासणार बसलेल्या आमच्या देवाक आनी तशें मेंढऱ्याक झय. शिवासणां जाणट्या आनी 4 जिव्या रोचना भोंवती आसले ते सगळे देवदूत सदरे मुखार सरपट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें, आमेन. वाखाणणी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बोळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्यान म्हजे कडेन विचारलें, धोवें न्हेसल्यान ती कोण आनी खंय तावन ती आयल्यांत? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणाय. ताणें म्हाका सांगलें, हो लोक निश्ठूर धुमाळ्यांतलो सोलामती पावलो. तांणी आपली आंगोस्त्रां मेंढऱ्याच्या रोगतान तुल्यांत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सगलीं म्हणुया, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेतात तीं सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या, ताणेंच तिका उदकां वयर थीर करून दवरल्या. आमचो जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोभदो ना तसल्याच मनशांक. आमचो जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेतात. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत सोदीत आसात, तुजें मूख पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवा. आमचो जबाब, असलीं मनशां देवा आमच्या
तुझे मुख पळोवंक आशेतात. भाग्योन जुआवचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, पळयात, बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. देवाचीं भुरगीं आमकां म्हणूंक ताणें फावो केलें, कित्याक आमी खरेंच ताचीं भुरगीं. ताका वळखोंक ना देखून संवसार आमकांय वळखीना. म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो, आतांच तान आमी देवाचीं भुरगीं, पूण फुडाराक आमी कितें जातलें तें आजून पर्यंत उगडापें जालें ना. पूण ज्या दिसा तें उगडापें जातलें त्या दिसा आमी ताचे सारकीं जातले, कित्याक तो आसा तसोच आमी पळयता. हाची आमकां खात्री आसा, जसो जेजू निबेल शुद्ध, तसोच ताचेर हो भरवंसो दवरून आसात तीं सगलीं आपुणूय निर्मळपणान जियेतात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. कोश्टावतले न्हू तुमी, भार वत्तले न्हू तुमी, म्हजेशी येयात सगलीं. हांव एकलोच सगल्यांक तुमकां शांती समाधान दितां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मातेबा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. लोकांच्यो उरपोणची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शिश ताचे सोरशे आयले. तेन्ना तांचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. खुशे मनान गरीब ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचें. शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचे दायज. रुडोन करतात ती सुभागी, देव तांकां बुजवण दितलो. प्रमाणीकपणान ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितोल ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्काय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी, स्वर्गींचे राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत, तुमकां दुमाळो दिलीत आनी सगळ्याचे जीण सातशे वायट तुमचे आड उलयतात, तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोश बरीत जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मुजोरी तुमची. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनू, आयज आमी सगळ्या सांता भक्तांचो उगडास करता आनी आमी पळयता की सगळे सांत भक्त कुटुंबांत थावन उपजल्या. तशेंच तांच्या कुटुंबांत तांकां बऱ्या गुणादीक परेन वाडयली देखून आयज हे सांत भक्त स्वर्गा राज्यांत आमचे पासत विनंती करतात. तांणी तांचे जिवीत जेजूचेर आदारून ती जियेली.
आनी तशेंच हे सांत भोक्त आमकां दाखयता की जेजूची शिकवण आमी आमच्या जिवितांत कशे तरेन पाळूंक जाय ती. तशेंच आयज हे सांत भोक्त आमकां जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक ते आमकां आदार दितात. तशेंच आमी पळयता की कुटुंबाचो मुखेल वावर जावन आसा विस्वाशीपणीन खरो मनशाची समुदाय बांदून हाडूंक. आनी आयच्या मिसांत खेरीतपणान आमी ह्या सगळ्या खातीर मागुया. पयले वाचपाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमी पळयता की आमचें मुखेल काम म्हळ्यार सर्वेस्पराक मोहिमा हाडूंक आनी राष्ट्रांच्यो उजवाड जावंक. आनी आयच्या वाचपान आमी पळयता की वाचपांतलीं मनशां दोवी आंगवस्त्रां न्हेसोली आसा आनी दोवी आंगवस्त्रां खुणायतात देवाची कृपा. ह्या संवसारांत जियेतना देवा कृपेचें जिवीत ती जियेली आनी सोर्गींचे वाट मेळून तांणी नितळ निर्मळ जिविताची वाट धरली. तशेंच आमी देवाची सेवकां आनी आयचें वाचप आमकां उगडास करता की आमी आमच्या जिवितांत बरे तरेन वागूंक कितें काम करता तेन्ना आख्खें मन लावन तें काम आमी करूंक जाय, चीत दिवन तें काम करूंक जाय. तें केलें जाल्यार तेन्नाच आमी राष्ट्रांचो उजवाड जातलो आनी आमी सर्वेस्वराक मोहिमा हाडटले. आनी आमी आमचें जिवीत जेजून शिकयलेले शिकवणेक सगळे आमी केले जाल्यार तेन्नाच देवाची मोहिमा आमकां फावो जातली. तशेंच दुसऱ्या वाचपांत आमी पळयता की सांत जुआंव म्हणटा आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं भाशेन आमी जिवंक जाय. आनी आतां देवाची भुरगीं म्हणून आमी सगळीं जाणां हांगा एक फामील कशी आसा आनी तो थोडी सूचना दिता कशी आमी देवाची भुरगीं भाशेन वागची ती. पयले तो म्हणटा पातका कडल्यान कोड सोडूंक जाय. आमी आमचें जिवीत बदलूंक जाय. वायट आहा तें भायर उडोवन बरें जिवीत आमी स्विकार करूंक जाय. तशेंच दुसऱ्यांच्या बरेपणान आमी खुशाल जावपाक जाय. कित्याक आमी सगळीं देवाची भुरगीं आमी कितें काम करता त्या कामांत आमी देवाक मोहिमा दिता आनी ह्या खातीर आमी सगळीं जाणां दुसऱ्यांचे बरेपणाक मागूंक जाय. आनी तो म्हणटा की एकामेकाक आमी मोग करूंक जाय. जशें हांव म्हजो मोग करता तसोच पेल्याचोय मोग करूंक जाय. आनी हें सगळें आमी केलें जाल्यार तेन्नाच आमी देवाची भुरगीं भाशेन जियेतलीं. तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा की देव आमचें जिवीत चलोवन व्हरता आनी आमी पळयता की जी मनशां ताचेर विश्वास दवरतात ती सुभागी. आनी ह्या मनशांचें जिवीत एक उदकाचे धोडेर लायलोले रुखा सारकें आसा. कित्याक हे रूख सदांच हिरवे आसता आनी सदांच फळां बरीत आसता. तशेंच आमी आमचें जिवीत जेजून जियेलें जाल्यार आमचें जिवीत सदांच फळां बरीत जातलें. आनी जिविताच्या वेगवेगळ्या पावंड्यार म्हजो विश्वास कोणाचेर हो प्रश्न आमी सगळ्यांनी करूंक जाता. आयज आमचो विश्वास मनीस बळाचेर वो देवाचे पदवेचेर. आमचो विश्वास संवसारी गिरेस्कायेचेर वो सुर्गींचे थेवट्यांचेर. आनी तशेंच जेजू म्हणटा खुशे मनान गोरीब ती सुभागी. आनी आमी पळयता की भाग्यांची वाट नवसरणेची वाट. आनी तशेंच शुभ वर्तमानाच्या मुळायम प्रमाणे क्रिस्ती जिवीत जिवंक आमकां सांता भक्तांची गरज आसा. आनी तशेंच सांता भक्तां सोरची आमकां सूख भोगता. तर आयज आमी खेरीतपणान मागुया की आमी देवान शिकयलेले
सगळे शिकवण आमच्या जिवितांत उजार करूंक आनी देवाची भुरगीं भाशेन वागूंक देवाची कृपा आनी बळ ह्या मिसांत आमी मागुया. भावार्थाची उच्चारणी करूया. सत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गात आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच सुताक आमच्या सौम्याक पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, आंकवार मरीतान जल्मलो, पण पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताणें ताका निकिपलो, तो मेल्ल्या मदेन देंवलो, स्वर्गार मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सर्पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनशिबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचे एकठार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणाचे जिवीत. आमेन. भोव पवित्र त्रित्वी आनी पवित्र कुटुंब जावन आसात फामिलींचे नमुने. ह्या नमुन्यांक दोळ्या मुखार दवरून आमचे फामिली आपलें जिवीत जिवंक थोडी मागणी तांचे खातीर बापाक उबारुया. फ्रांसीस आमचे भाग्यवंत बापा पासत, फिलिप नेरी आमचे गवळी बापा पासत आनी सगल्या याज्ञिकां पासत कुटुंबाची आत्मीकताय सदांच गोड करूंक आनी आपल्या हाताखाल आसलेले पोरजेक सदांच पवित्र गोराब्याचे सारके होकोंद जिवाळ आनी कुशाळ करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकारणी मनशां पासत नितीन आनी जबाबदारेन आपले कायदे पाळोवंक मनशाच्या जिविताच्या देण्याक तांणी मान दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या कुटुंबाच्या जोडप्यांच्या एकवटार बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांचो गोराबो भुरग्यांच्या देण्यांनी भरून तांकां सदांच खुशाल दवरूंक कुडी ओतम्याची भलायकी तांकां फावो जावंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. हांगा हाजीर आसलोल्या सगल्यांचेर आनी ओदीक करून काजारी जोडयांचेर देवाची कृपा मागुया. तांणी नाजरेताच्या कुटुंबाचेर नदर मारून लग्न बेसाचे पवित्रपण भक्तीपणेन जियोंक आनी सदांच एकामेकाक विस्वाशी रावून भाग्यवंत जावंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. सोर पदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आखे रोचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाली पेस्ट पिडा निरंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजें सोरशें येता. हे पिडयेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोनी का में गीत गया C43. C43.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी अख्खे पवित्र सभेचे आदवाक सभेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या मोडना आनी पुनर्जिवनपणाच्या बलिदाना वरवीं तुज्या भक्तांक तुवें जैतिवंत केली आनी अमोर जिविताक पावयली. ह्या वेळार ती आमचे भोंवतणी आसां. भावपणाच्या मोगान आमचे खातीर विनोती कोत्तात म्हूण आमी सोतमानता आनी तांचे पासत तुका दिनवासून हो योद तुका समर्पिता. तांचे विणवणेन ह्या योजना वरवीं आमचेंय जिवीत फळां बरीत जावं म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे आवयचो सोर्गीच्या जेरुजाल्याचो आज करता आमी उत्सवाचो दोबाजो. थंय मोहिमेक पावलोल्या आमच्या भावा भयणीचो सासनाक गाजता वाखाणणेचो ताळो पळोवन प्रताप आपल्या वत्त्या वांगड्यांचो पृथ्वेर फुलता संतोश पवित्र सभेचो. आमी तुजी असोक्त वाटसूर भुरगीं भावार्थाच्या उजवाडान चलून वेता ती आदाराक घेवन तांची देख आनी मागणी वैभवी आवयच्या गोपांत पावंक शेकी फुडें सरता दावी दावी आनी समेस्त तुज्या दुता भक्तां सांगाती आतांच तावन निरंतरी तुजी स्तुती आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. Amen.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माय सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन दवरनुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमचे पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव ओमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. ख्रिस्त प्रसादाक आमी कितें घेवया? D13.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळ्या तुज्या पवित्र जाल्ल्या भक्तां सवे तुजीच अजापवंत पदवी आनी अगणीत पवित्रताय संतोष बरीत काळजांत आमी वंदिता. स्वर्गार आमकां आशेवन रावतल्या भावा भयणीच्या आदारान आमी हांगा वाटसुऱ्यांच्या जेवणांत वांटो घेता ती तुज्या मोगान दिसान दीस ओदीक वाडोवन दिसान दीस ओदीक पवित्र जावं आनी शेकी तुज्या मोहिमेवंत भुरग्यांच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भाग्युंत फ्रांसिस्क शावेराक मागणे. भाग्युंत फ्रांसिस्क शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. दर एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन तेच्या हाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F8.